साफातोडू देताना कळसांतले उद्गार सोडटा आयच्या दिसाक जेसूर बुजून तुका दोनया तें भेटयता संकश्टांनी सोता तुका हुस्क्या कोदीक सोता तुका खुशालपणान सोता तुका सगळे कडेन सोता तुका. सगल्यांक तुमकां देव बरो दीस दिवं. आनी तुकाय देव. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचेय सवे आसूं. मोगाच्या भयणी भावनो, सगळे वेळार आमी देवाक सोदता आनीक ह्याच भावार्थान आमी ताका सोदता. जेन्ना आमी देवाचेर भावार्थ दवरता तेन्ना आमकां कसलीच भिरांत ना. भावार्थाची मनशां जावंक, भावार्थ आमचो राखूंक सांबाळूंक आमकां ह्या पवित्र मिसांत कृपा मागुया. पातकी म्हूण ओळखून घेवन आमच्या पातकांचें बोगसणें मागुया. सगलीं बरोबर म्हणुया. हांव पातकी सोर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायटा दारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. हे पासत भाग्योन सदांच आंकवार मारीक सगल्या देवदूतां आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनत करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पदवेदार देव आमची काकळूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोम्या काकळूत कर. सोम्या काकळूत कर. क्रिस्ता काकळूत कर. क्रिस्ता काकळूत कर. सोम्या काकळूत कर. सोम्या काकळूत कर. प्रार्थुया. हे वेळार आमची मागणी गरजो बापाक उबारुया. ह्या पवित्र मिसांत बरी भलायकी मागता आमी ड्वेन मस्कारेनेस हाका तिसपरी आयच्या दिसा वाडदीस मनयतल्या पासत आमी मागता. डॉक्टर क्लारिसा नोरोना, क्रिस्टल देसोजा ह्या पवित्र मिसांत देवा बापाक दिनवासूंक सोदता. किंग्सली आनीक सपना देसोजा. ह्या वेळार आमची सगळी मागणी उबारतना आख्या संवसारा पासत मागुया. अदीक करून कोविड-19 पिडेंत वळवळटल्या पासत आमी बापाक विनोवया. सर पदवेदार आनी सासणाच्या देवा, सगळ्यो आमच्यो करण्यो तुजे कशे प्रमाणे जायश्यो कर. तुज्या प्रितीच्या पुता जेजूच्या नांवान आमचें जिवीत बऱ्या करण्यांनी बरोवन वचूं हें आमी मागता आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुज्या सांगाता, पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. हेब्रेवांक बरयलोले चिटी वेले वाचप. भावार्थ म्हणजे कितें? भावार्थ आमी रावता त्या बऱ्या देण्याची खात्री आनी आमच्यान पळोवंक जायनात त्या वस्तूचो पुरावो. भावार्थाक लागून आदल्या काळाची मनशां देवाक बरी मानवलीं. भावार्थाक लागून अब्राहामान दायज कशें आपणाक मेळचो आसलो त्या देसांत वचूंक देवाच्या उतराक खालतो जालो आनी खंय वेता तें नोकळो जावनूय तो वाटेक लागलो. भासायलोल्या देसांत पोरको कसो तो भावार्थान जियेलो. देवाची तीच भासावणी घेतलोल्या इजाका आनी जाकोबा बाराबर तो तोंबोनी रावलो, कारण तो देवान येवजिल्ल्या आनी देवानूच बुन्याद घालून बांदलोल्या शाराक रावतालो. भावार्थाक लागून उतार पिरायेक पावलोली अब्राहमाची बायल सारा
आवय जावंक पावली. कित्याक देव आपली बासावणी पाळटलो म्हूण तिणें विस्वास दवरलो. ह्याच खातीर मरणाक लागीं पावलोल्या ह्या एकाच मनशा थावन मळबावेल्या नोकेत्रां पोरी आनी मेजूंक जाय नासलेल्या वेळेवेल्या रेंवेच्या कोण्या पोरी सोसोत उत्पन्न जाली. हीं सगळीं भावार्थ दवरून मेलीं. देवान बासायलोल्यो वस्तू ती भोगूंक पावली नात, पूण पयस थावन तांणी त्यो पळयल्यो आनी ती खुशाल जाली आनी संवसारांत आपूण पोरकी आनी जात्रेकारां म्हूण ताणें उक्तेपणी सांगून दिलें. हे पोरी उलयतात ती आपलो खासा देश आपूण सोडटा म्हूण दाखयतात. तांची काळजां ती सोडून आयल्यांत त्या देशाचेर आसलीं जाल्यार थंयसर तांकां परती वचूंक मेळटलें आसलें. पूण ती ओदीक व्हड त्या देशाक आशेतालीं, सर्गीच्या देशाक ओत्रेकतालीं. देखूनच देव आपणाक तांणी आपलो देव म्हणूंक दिवंक फाटीं सरोना, कित्याक देवान तांकां एक शार तयार केलें. भावार्थाक लागून अब्राहमान देवान ताची परिक्षा केली तेन्ना इजाकाक ओपून दिलो. देवान ताका बासावण्यो केल्यात आसतना आनी तुजें नांव चलयतली सोसोत इजाका वरवीं तुका उत्पन्न जातली अशें ताका देवान सांगून दवरलेलें आसतना तो आपल्याच पुताक ओपून दिवंक कबूल जालो. मेल्ल्याक लागून देव नव्यान जिवंत करूंक शकता म्हूण अब्राहमाक विस्वास आसलो आनी खरें म्हणल्यार इजाकाक मेल्ल्यांतलोच कसो ताणें परतो घेतलो. देवाचें उतर हें. देवाचे उडोवकार. जबाब. इस्रायलाच्या देवाक वाखाणणी. आपले पोरजेक ताणें भेट दिली. सगळीं म्हणुया. इस्रायलाच्या देवाक वाखाणणी. आपले पोरजेक ताणें भेट दिली. इस्रायलाच्या देवाक सर्वेस्पराक वाखाणणी. आपले पोरजेक भेट दिली. दोयेन ताणें सोडयली. आपल्या विचलोल्या चाकराक दाविदाच्या घराण्यांत एक बळवंत थारोक सर्वेस्परान उपजायलो. जबाब. इस्रायलाच्या देवाक वाखाणणी. आपले पोरजेक ताणें भेट दिली. दुस्मानाच्या चोपक्यांतली आमकां सोडोवंक येतलो. आमचो द्वेस दवरतल्यांच्या हातांतली सोडयतलो. मागान आपल्या भक्तिवंत संदेशकाराच्या तोंडी जें ताणें बासायलोलें तें आमकां देवान पाळलें. जबाब. आपले पोरशेक ताणें भेट दिली. उद्गार. Soy sorbespora, soy sorbespora, soy sorbespora, soy sorbespora. देवान आपल्या एकल्याच पुताक दिलो. इतलो ताणें संवसाराचो मोग केलो. पुताचेर विस्वास ठेवतात तांकां सासणाचें जिवीत मेळटा. Soy sorbespora, soy sorbespora, soy sorbespora, soy sorbespora. सर्वेस्पोर तुमची सवे आसूं. तुमचेय सवे आसूं. मार्कू प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोमिया. त्याच दिसा सांज जातूच जेजून शिसांक सांगलें, पलतडी या. आनी त्या लोकांक सोडून ताका आसुल्लो तो होड्यांत व्हेलो. ताचे बरोबर आनिकूय होडी आसलीं. तेन्ना एक व्हड वादळ मोड जालें आनी ओडे उदकान बरोसोर लारां ओड्याचेर फुट्टालीं आनी तो वेऱ्याशी
उशाचेर न्हिदलोलो. तांणी ताका उठोवन म्हळें, गुरुजी, आमी बुडटांव, तें तुका कांयच पडूंक ना. उठून ताणें वाऱ्याक बोबाट केली आनी दर्याक म्हळें, तोंड जा, शांत राव. आनी वारें थांबलें आनी व्हड थोंडाय जाली. मागीर ताणें तांकां म्हळें, तुमी इतले बेजूड कित्याक? आजून तुमकां भावार्थ ना? तेन्ना ते जबर भियेले आनी एकामेकाक म्हणूंक लागले, हो कोण जायत? तर वारो आनी दर्या पर्यंत ताचें आयकतात. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हे वाकाणी तुका क्रिस्ता. मोगाच्या भयणी भावनो, आयच्या पयल्या वाचपांत हेब्रेवांक बरयल्ले चिटीन आयच्या पयल्याच वडींनी भावार्थ म्हणजे कितें, दुसऱ्या उतरांनी भावार्थाचें डेफिनेशन आमकां मेळटा. भावार्थ आमी रावता त्या बऱ्या देण्याची खात्री आनी आमच्यान पडोवंक जायना त्या वस्तूचो पुरावो. भावार्थ आमी रावता त्या बऱ्या देण्याची खात्री म्हणजे देणी आमकां मेळटली हाचो विस्वास आमच्या जिवितान, होच की भावार्थ. आनीक उपरांत आमकां ह्या वाचपान मेळटा अब्रामा विशीं. अब्राम हो एक भावार्थाचो बापूय म्हूण पवित्र पुस्तक ताका वाखाणटा. ताणें आपल्या जिवितान ह्याच बऱ्या देण्याचे खात्रेक तो रावलो आनी देवाचेर तो इतलो पातयेलो. आनीक ताच्या जिवितान देवान ताका जो आशिर्वाद बासायल्लो तो आशिर्वाद फावो जालो. तुजी सोसोत हे रेवेचे कोणये इतली, वो ह्या नोखेत्राचेर नदर मार, हे भाशेन अब्रामान देवान ह्या अब्रामाक उतर दिल्लें तें भावार्था वरवीं अब्रामाच्या जिवितान पाळोन आयलें. आयच्या शुभ वर्तमानान आमी पळयता जेजू शिसाचो भावार्थ पळयता. म्हणजे जेजू बरोबर आसतना ते भियेले. इतली विजमितां जेजू करतालो तरूय पूण तांचो भावार्थ वाडूंक ना. वादळ आसलें आनीक ह्या वादळा वेळार जेजूक ते बोबाट मारतात, आमी बुडटांव. मोगाच्या भयणी भावनो, आमच्या जिवितान भितर सरुया. जरी तर हांव खात्रीन सोत मानता जेजू म्हजे बरोबर आसा, जेजू हो जिवो देव, जाल्यार हांव ह्या संवसाराक भिवचो ना. आमच्या जिवितान कितलींय वादळां येत, कितलेय प्रश्न येत, तरूय पूण हांव गोठ रावतलो. थोडे फावट आमच्या जिवितान कितें जाता तें आमकां समजना. ही पिडा कित्याक काय, हें मरण कित्याक काय, जायते फावट आमकां समजना. तरूय पूण हांव भावार्थान थीर रावतलो. आनी जेन्ना आमचे बरोबर जेजू आसा हें हांव सोत मानता, तेन्ना खऱ्यांनीच म्हजो भावार्थ हांव जिवंक शकता. तर मोगाच्या भयणी भावनो, भावार्थ आमकां दिसो नासलेल्यो वस्तू आमकां मेळटल्यो, बरी देणी आमकां मेळटली हाची खात्री, हेच खात्रीन आमी जिवया. कित्याक आमचो देव मेल्लो देव न्हय, पूण आमचो देव जिवो देव आनी जिव्याचो देव. ह्याच जिव्या देवाचेर आमी जिवी मनशां म्हूण भावार्थ धरुया आनी भावार्थान ह्याच जेजू बरोबर आमची वाट चलुया. हीच कृपा ह्या पवित्र मिसान आमकां मागुया. अशें जावं. Ridice rondia sove आमची काळजां दवरता
सुखानिदू सुराम गेले जेसू तुका भेटोयता सुखानिदू सुराम गेले जेसू तुका भेटोयता म्हज्या भयणी भावनो हें म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देव बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेवं. सर्वेस्परा प्रसन्न जावन आमची दानां मानून घे. तांचे वरवीं पवित्र जावन सासणाचे सुखाक आमी पावूं हें आमी मागता जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्वर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची खाड जावं उबारुया. आमी ती सर्वेस्परताय वाता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. हय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा सर्व काडी आनी सर्व थाय जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. मोगान आमी ताचें मरण समोरमता. जिव्या बावार्थान ताचें पुनर्जिवंतपण परगट्टा. तीर बरवाशान ताचे मोहिमेवंत येण्याक ओतरेकता. देखून आतां देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दलबारांचो सर्वेस्वर तूं सर्ग आनी संवसार भल्ल्या तुज्या वैभवान उत्सर्गी तुका सय सय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका सय. उत्सर्गी तुका सय सय. बापा खरोच तूं पवित्र. तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कोश्ट मरण सोंसूंक वेच्या आदीं ताणें उडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणे ओ तुमी समेश घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेच परी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणे तुमी समेस घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणी कराराचें रगत पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस मनशा पासत तें वारोवतेने हें म्हज्या उगडासाक करात. बावार्थाचो गूट परगटुया. तुज्या कुर्सा आनी पुनर्जिवंतपणा वरवीं तुवें आमकां सोडयली सुमया संवसाराच्या सर्वणारा आमची काकृत. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो ही सोरवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वेचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसिस्क आमच्या बाग्योन बापा, फिलिप नेरिया आमच्या गोडी बापाक आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो बरवासो धरून मेल्यान त्याय आमच्या बाबा भयणांची काकूट कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरजोडीत
मुखामोड पडोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती भाग्योन दौर्म दिता आनी सर काडी तुका मानवल्या त्या तुज्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थाय पवित्र आत्मेच्या एकपणांत सर पदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक आमेन. आमच्या सर्वणाराची आज्ञा मनान धरून जेजून शिकयल्लें प्रार्थोन विस्वासान म्हणुया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळणेंत पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान रेखता. तर आमकां तुजे उदार काकडुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाठाय. कित्याक रसफुटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणा. सुमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूताक म्हळें तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाबार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक आमेन. सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सवे आसूं. तुमचेय सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाची श्री संवसाराचे पाप काडटले आमची काकुटकोर. देवाचे शडे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकुटकोर. देवाचे शडे संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शिडी संवसाराचें पाप काडटा ती. ह्या जेजूच्या जेवणान वांटो घेतली सगळीं आमी सुभागी. सोमया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरां म्हाका भलायकी मेवतली. जेजू मोगडा म्हज्या काळजान तूं आयलाय. ह्या तुज्या पवित्र आसण्या पासत तुका वाखाणटा. ह्याच आसण्या वरवीं म्हज्या जिवितान तूं भावार्थ थीर करताय घट करताय. ह्या तुज्या पवित्र देण्या पासत दिन वाचता तुका जेजू. असलेंच देणें आमची भाव भयणां उतरेकता जांकां तुका शिवूंक मेळना. ह्या आमच्या भाव भयणांक हे वेळार तुजें ओत्मीक दर्शन स्पिरिच्युअल कम्युनियन तांचे लागीं कर आनी तुका शेवल्ल्या पोरी जेजू तांकां भोगूं दी. आर्गां तुका जेजू. मोहिमा तुका जेजू. थँक यू जिजस. प्रेज यू जिजस. हालेलुया हालेलुया. प्रार्थुया. देवा आमच्या मोगाळ बापा, तुजे कुरपेन तुजें जिवीत आमकां मेळटा. ह्या तुज्या भोव व्हडत्या देण्यांत आमची खोरी वडवीक आसा म्हूण ओळखून ती आमी सदांच भोगूं.
आमकां फावो कर क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आतां कांय वेळ आमी पवित्र संस्काराक नमस्कार करुया. तुझे सोरशी आयल्या दोनिया ओसो तुझी मागो आयक तर तुझा somestaci Doin bagoi Gorozamci Aik turtuza Somestaci तुजे सरशी आयल्या दोनिया तुजीच मोजत मागूक आमकां आयक तर तूं जाप सोमेस्तांची आनी आमची गरज बागय. ह्याच बावडतान जेजू आमी सोत मानता तूं जिवो देव ह्या उंड्यांत तूं जिवो लिपलोलो आसाय. हें तुजें आजीरपण वळखून घेवन तुजे मुखार आमी सोरपडटा सोम्या. नमस्कार तुका करता मोग आमचो तुका दिता. नमस्कार तुका करता मोग आमचो तुका दिता. जेजू मोगाडा नमस्कार तुका करता आमचें काळीज तुका उबारता. तूंच आमचो देव तूंच आमचो धनी. ह्या आमच्या जिवितान बाबाडताची कीट पेटयताय. दिसोन आसलेल्या बऱ्या वस्तूंची जेजू तूंच आमकां खात्री दिताय. आनी जेन्ना तूं आमचे बरोबर आसा तेन्ना आमी बुडूंक शकना. आमचें जिविताचें वडें जेजू बुडोना तूं आमच्या वड्यांत आसाय तेन्ना. हे खातीर जेजू आमी तुका नमस्कार करता. जिवितांतले वादोळ मारता तेन्ना मोच्या आदाराक पाव जेन्ना कुस्तूक मोचेर येता आनी मोची शक्ती देंवता तेन्ना मोच्या आदाराक पाव. जेजू मोगाडा सगळे वेळार तूं आमचे बरोबर आमच्या आदाराक पावताय. कश्टां वेळार पिडे वेळार आमच्या दुखी पतीनी जेजू तूं आमकां तुजो सांगात दिताय. ह्या सगळ्या तुज्या बरेपणा पासत जेजू आमी तुका वाखाणटा. आमचेर दोग येतात आमचेर कश्ट येतात आमचेर पिडा येता जेजू तूं आमचे बरोबर आसाय तेन्ना म्हज्या आदाराक पाव. जेन्ना कश्टूक मोचेर येता
मोचेर येता तेन्ना तेन्ना मोच्या आदाराक पाव आदाराक पाव एम कोण मुचेर लोळाय मांडटा आनी मोची शक्ती देंवता तेन्ना मोच्या आदाराक पाव आदाराक पाव जेजू मोगाडा म्हज्या माथ्यार गुन्यांव पडटा तेन्ना म्हज्या आदाराक पाव म्हजे प्रोयत निर्फोड जातात अशें दिसता म्हजे इश्ट मिस्ट म्हाका सोडटा तेन्ना तूंच म्हज्या आदाराक आसताय जेजू हेंच वळखूंक म्हजो बावाड थीर कर जेजू म्हज्या माथ्यार गुन्यांव पडटा तेन्ना तेन्ना म्हज्या आदाराक पाव आदाराक पाव म्हजे हे प्रोयत निर्फोड जातात म्हजे इश्ट मीत म्हाका सोडटा तेन्ना म्हज्या आदाराक पाव आदाराक पाव जेजू मोगाडा ह्या आयच्या दिसा पासत दिन वाचतना आयच्या दिसा वाडदीस मनयतल्या पासत जेजू तुका वाखाणटा डॉक्टर क्लारिसा नोरोना हे तुजे दुवेचेर तुजो आशिर्वाद घा जेन्ना ते आपल्या पिडेस्तांक इलाज दितना सुरक्षीत जेजू ताका सांबाळ आनी राख म्हूण आमी तुजे लागीं मागता आयच्या दिसा वाडदीस मनयतले क्रिस्टल दे सोजा आखाय तुज्या आशिर्वादान भर जेजू मोगाडा बरी भलायकी आमी मागता ड्वेन माश्करेनेश किंग्सली आनीक सपना दे सोजा हांकां जेजू तुका उबारता सोकोरो गोमीस ह्या तुज्या पुताक जोकी पेरेरा ह्याय तुज्या पुताक आनी हेर आमची भाव भयणां जीं वेगवेगळे पिडेंत आसात प्रश्नांनी आसात तांकां जेजू तुज्या आशिर्वादान भर तुजें उमोडीक रोगत शिवराय आनीक इस तुजी पेखोवणी दी जेजू मोगाडा तुका आमी दिन वाचता वाखाणटा तूंच आमचो देव जिवो देव तूं आमच्या जिवितान आमचो भावार्थ घोट करताय आमकां तुजी कुरपेन भरताय हे पासत जेजू तुका आमी वाखाणटा जिव्या देवाक वाखाणटा सगल्या खाडसान दिन वाचता जिव्या देवाक वाखाणटा सगल्या खाडसान जिव्या देवा हे वेळार तुका एक एक गोराब्याचो प्रश्न तुका भेटयता पिडेंत आसलेलीं आमची भाव भयणां हॉस्पिटलांत आसलेलीं आमच्या भाव भयणांक जेजू तुजे मुखार उबारता कुटुंबाचे प्रश्न भुरग्यां आवय बापायचे प्रश्न शेजाऱ्याचे प्रश्न नोकरेचे प्रश्न जेजू तुजे मुखार घालता खेरीतपणी विजा आमचे भाव भयणां जायतीं जाणां अंतरेकतात आनी ह्या दिसांनी जेजू ह्यो ज्यो अडचणी आसात त्यो सगळ्यो नपयत करून आमच्या भाव भयणांक तांचे नोकरेक पावोशी कर जेजू तुजे लागीं आमी मागता जेजू आनी तूं आमकां दिताय जेजू आमी मागता तें तूं आयकताय देखून तुका जिव्या देवा आमी वाखाणटा जिव्या देवाक वाखाणटा सगल्या काळसान दिन वाचता जिव्या देवाक वाखाणटा
सगल्या काळजांत दीन वाचतो. जिवे देवा, हे वेळार तुजे मुखार उबारता हांव. आख्खो संवसार कोविड-19 पिडेंत वळवळटलो. दर एका पिडेस्ताक तांची सेवा करतल्यांक जेजू तुज्या हातान घालता. उबारता तुका आमचे बोडदेचो मडगोंचो वाठार, आमचें गोंयचें राज, आमचो देश, अमेरिकेचो देश, रशिया, ब्राझील, कॅनडा, UK, फ्रांस, इटालिया, जर्मनी, स्पेन, आफ्रिका, मोझंबीक, गाल्फ, आख्ख्या संवसाराचेर जेजू तुजें उमोडीक रोगत शिवराय. ह्याच तुज्या रोगतान जेजू आख्खो संवसार पिकोय. जेजू मोगाडा, बापा आमच्या मोगाडा, आमचें जिवीत तुज्याच हातान घालता हांव. तूंच आमकां ह्या वायटांतलो निवारतलोय म्हूण तुजेरूच आमी विस्वास देवता. बापा म्हज्या मोगाडा, बापा म्हज्या मोगाडा, बापा म्हज्या मोगाडा, बापा म्हज्या मोगाडा. व्हड व्हड विस्वास तुज्या मोगार देवता. तुजेर पातयून तुज्या गोपांत लिपता. हांव पूत तुजो, मोसो तूं बाप म्हणटा. तुजे वसलो बापूय म्हाका मेळना. बापा म्हज्या मोगाडा, बापा म्हज्या मोगाडा, बापा म्हज्या मोगाडा, बापा म्हज्या मोगाडा. ओगेपणांतल्यान आमकां जाय तें जेजू लागीं मागुया. ओगणीत काकुतीच्या देवा, आखे रचनेचो तूं अप्रमीत मोग करताय. संवसारभर कोरोना व्हायरस पिडेंत कोश्टवतल्या पासत आमची तुका मागणी उबारता. ही पिडा निरंतराक येवंक, हे पिडेंत दोगदोगतल्यांक आमी इलाज मागता. पिडेस्तांची सेवा करतल्यांक इलाज दितल्या दोतोरांक, नर्सींक राख आनी सांबाळ म्हूण मागता. तांकां मनाची शांती दी जेजू. हे पिडेचेर जीं वखदां आयल्यान ती पोरजेक सुरक्षीत पडूंक आनीक नितीन आनी स्वतान पावूंक तुजो आशिर्वाद. हे पिडेक लागून जायतीं जाणां बेकार आसात, धंदो ना, रिणांनी बुडल्यांत, नोकरी ना. असल्या सगळें जेजू दोयाड काड जावं उत्पन्न कर आनी जीं दोयाड जाता तांकां तुज्या आशिर्वादान भर. आमच्या सरकारी अधिकाऱ्यांक परजेच्या बरेपणाक उपकारता तसले कायदे काडूंक उजवाड दी. आमी हे पिडेचेर झुजूंक जाता सोशल डिस्टन्सींग सांबाळून, मास्क घालून आनी तुजे मुखार सोरपटून. हें वळखूंक आमकां तुजी कृपा, तुजो उजवाड दी जेजू. आमेन.